1946 त्या दिसा दोतोर राम मनोहर लोहिया आणि दोतोर जुलियो मेनेझीस एकठांय येवन गोंय स्वतंत्र करपाक पयलो उलो मारलो तो दीस ह्या सोबीत अशा सभेत आमचे मदीं हाजीर आसात आमच्या हेचे मुखेल सोयरे काँग्रेस पक्षाचे राज्यसभेचे खासदार आणि फाउंडर प्रेसिडेंट भीम शक्ती संघटना हे संस्थेचे भोवमान्य श्री चंद्रकांत अंदवरे सगळे ताळयेच्या गणगणाट सहयोग करतो तशेंच मानेस्त भीम शक्ती संघटनेचे गोंय प्रभारी श्री भूषण गायकवाड तुमच्या ताळयेचो वेळ चालूच दवरचो श्री ज्ञानेश्वर वरकणकर अध्यक्ष भीम शक्ती संघटना संयोजक शॅडो काउंसिल फॉर मार्गांव श्री साबियो कुतिनो रोहिदास देसाई प्रेसिडेंट गोवा फ्रीडम फाइटर एसोसिएशन प्रसन्नजीत नागे लीगल एडवाइजर भीम शक्ती संघटना एडवोकेट स्नेहल अस्कर अनिल अल्वारिस लोयला रोटरीज सदानंद वायमंडा सोसायटीचे कन्व्हेनर संयोजक तसेच राया शिरोडकर फ्रीडम फायटर इम्तियाज शेख आर्किटेक्ट कार्लोस ग्रासियस कामिलो कैमेरा सर एंटोनी डी सिल्वा एक्टिविस्ट रामा काकोडकर एक्स सरपंच दावोली एतुरा मीडिया आमागदा सवय बाबाला सबले नाव घेतल्या मानेस्कार की वय माशी आणि मानेस्कार जीव लिपिटून आयच्या दिसाची ही उक्तावणी करत आसा हांगा अनवर देव आसा आणि वास भेटो मैटिक कारवार आमचे मुखेल सोयरे हो फुलांचो वाज भेटोवपाक We, the people of India, having solemnly resolved to constitute India into a sovereign, socialist, secular, democratic republic, and to secure to all its citizens justice, social, economic, and political liberty of thought, expression, belief, faith, and worship, equality of status and of opportunity, and to promote them among them all fraternity, assuring the dignity of the individual and the unity and integrity of the nation. In our Constituent Assembly, this 26th day
of November 1949, do hereby adopt, enact, and give to ourselves this Constitution. Good evening, everyone. आज क्रांती दिवस सगळ्यात शुभेच्छा. माझे खुशीचे आमचे सगळे माणूस ऑलरेडी इंट्रोडक्शन केले असतात. खास हांव सहयोग आज हो प्रोग्राम घडोवपाक लिडरशीप घेतली. हांव सगळ्यात तुका पयलीं देव बरें म्हणटा. आयचो दीस हो खूब इम्पॉर्टंट गोंयच्या हिस्ट्रीन. कित्याक आयच्या दिसांतल्यान क्रांती स्टार्ट जाली, एक रेव्होल्युशन. आणि हे रेव्होल्युशनाच्या नंतर आमकां लिबरेशन मेळपाक पावलें. आता लिबरेशन मेळ्ळ्या उपरांत ताच्या नंतर आनी एक व्हडली 2-3 चळवळी जाल्यो पळय. एक म्हणटा ती स्टेटहूड, आमकां स्टेट म्हणून आमकां रिकॉग्नायज केले. आणि दुसरे म्हणटा ते मर्जर, जे गोंय महाराष्ट्रान मर्ज जावपाचें ताचेर ओपिनियन बोलता. आणि परत एक रेव्होल्युशन जालें आनी मर्जर जावपाचें थांबलें. सो गोंयांत चळवळ जावपाची एक हिस्ट्री आसा. आणि ह्या हिस्ट्रीन कितलेशे लोकांनी आपले बलिदान दिल्ले आसा. म्हाका उमेद भोगता जेन्ना फ्रीडम फायटर्स आनी बाकीचे तांचे भुरगे जेन्ना मेळटा आनी हांगासर बसता तांचे कडेन इंटरॅक्शन करता, खूब उमेद दिसता. हांव त्या फॅमिलींतलो चलो भुरगो नातू म्हणूं शकता. तुकाराम काणकोणकर, फ्रीडम फायटर, जो सिनारीच्या वांगडा काम करपी मनीस. मतलब तुम्ही ऐकला असेल की म्हापसाच्यान जी गाडी येताली ती गाडयेक उजो घालपी त्या टायमाचेर एक मनीस आशिल्ले. आज एक गोंयांत परसेप्शन जाल्लें आसा. आनी तें परसेप्शन कितें? भायरचो मनीस म्हणल्यार धरती. त्या भायरसून येयलो गोंयांत रावपी मनीस ताका जावं मोग आसूं गोंयचो, जाल्यार गोंयकारा भशेन रावंक सोदता, नाजाल्यार गोंयकारा भशेन वागपाक सोदता, कोंकणी शिकपाक सोदता. तें परसेप्शन अशें दवरलें आमी गोंयच्यान भायर येयले मनीस काबार करता. अशें ना की गोंयचे भायरसून येवन हांगासर कब्जा जायना, ना आसा. पूण ही गजाल आमी लक्षांत दवरची आसा. त्या डॉक्टर राम मनोहर लोहिया ज्याने हे रेव्होल्युशन केले, होय मनीस युपीच्यान गोंयांत रेव्होल्युशन केलें आनी गोंयांत आमकां लिबरेशन मेळपाक पावलें. आनी हांगा दिसता सगळ्यांचे पयलीं आमी एक बरे ताळयो मारून ताका एक्चुअली आमी याद करपाची गरज आसा. कित्याक क्रांती ह्या मनावान घडली. आनी म्हाका दिसता, म्हाका खऱ्यांनी खात्री आसा की ह्या मडगांवान क्रांती घडोवपी मनीस जन्मले आसात. आता गोंयभर जेन्ना अक्षरशः पळयतालो तेन्ना जितल्यो मिटिंगी आमच्यो जाता आनी जितली भाशणां जाता ती क्रांती लोहिया मैदानांतल्यान जाता. आनी चळवळ हांगासर जाल्लेली तिका 110% मेळटा. हांव उमेद करतालो की हांगासर एक्चुअली पळय लोहिया मैदानांत आमचे फंक्शन जातलें म्हणून अशें दिसलेलें. पण जावं एक प्रक्रिया पावसाक लागून आनी आनीक लागून हांगासर जालें. पूण ही भूमी जी गोंयची आसा त्या ही भूमी परत एकदा एक रेव्होल्युशन मागता. आनी हे रेव्होल्युशन कित्याक मागतात? डिक्टेटरशिप शिपावलेक मागतात. आज डेमोक्रेसी सेफगार्ड करता लागून मागतात. बहुजन समाज जो आसा ताका सेफगार्ड करता लागून मागतात. आनी हे रेव्होल्युशन जे आहा हे 2027 आमकां पळोवपाक मेळटलें. सुरवात जाल्ली आसा. आयज आमी तर चिंतलेले आनी गोंयकारांनी चिंतलेले
हेजे आम्ही लक्ष दवरले की आम्ही त्याच्या पावलांनी करून आज कितलेशे फ्रीडम फायटर जे आसा पळय ते आमकां पळोवपाक मेळ्ळे. तशेंच हांव सदांच आयज एक यूथ आनी म्हाका जेन्ना फ्रीडम फायटराची याद करता तेन्ना हांव जेन्ना सगळ्यांत चड म्हाका जेन्ना फ्रीडम फायटराची याद जाली आनी आमचो सॅक्रिफायस जर जालो जाल्यार 4x4 मिटराच्या रुमान पणजे गणपती आनी ताच्या नंतर कोलवाळे गणपती जेन्ना म्हाका दवरलो कोलवाळे जेली तेन्ना फक्त तांचे बद्दल याद केली हांवें ज्या लोकांनी सॅक्रिफायस केले आनी जे लोक 6 महिने 7 महिने 1 वर्स खंयसर गणपतीक काडलेले आसा आनी म्हाज्या एक दीस 2 दिसाच्या फुड्यान ते कांयच ना. सो हांव सगळ्या लोकांनी इतलेंच मागता की आज चळवळ जी आसा पळय ती सुरू जाल्ली आसा रेव्होल्युशन सुरू आसा एक रिवोल्ट करपाची जी ताकद जी आसा पळय ती गोंयकारां मदीं आसा. आमकां सगळे लोक जे आसा ते सुशेगाद गोंयकार वळखतात पूण आमी सुशेगाद ना आनी आमी सुशेगाद रावूंकूय शकना आनी हाच्या फुडें रावचोय ना. कित्याक आज जर गोंयकार उठना जाल्यार फाल्यां सकाळीं आमकां रडचें पडटलें. सो सगळ्या गोंयच्या लोकांक हांगासर जे आयिल्ले आसा रेव्होल्युशन डे एक मेसेज आमी घेवन वचया. आमकां दुसरें रेव्होल्युशन घडोवचें पडटलें आनी तें रेव्होल्युशन 27 आमकां घडोवचें पडटलें आनी जितले मनीस लक्षात घ्या जितले मनीस कॉन्स्टिट्यूशनाचे विरुद्ध वापरतात तांकां घराचेर वचचें पडटलें आनी हें सगळ्यांचें सेकंड रेव्होल्युशन आसतलें. हांव तुमी सगळ्यांनी म्हाका हांगासर ऑपॉर्च्युनिटी दी उलोवपाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळे मनीस जे हांगासर मान दिवन हांगासर आयले तुका सगळ्यांक देव बरें करूं काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्यांनी हांगासर आयले आनी म्हजे बद्दल 2 उतरां आयकली तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. 2 वस्तू सांगता जायती जी मुगे येयली आपल्या भुरग्या जाणटी आधी केवायसी जाता खूब घरा कडेन बायले उदक हाडपी दिलू बायल ती उदक घेवन येताली आनी तेगे वेडी कडेन ते उदका ग्लास घेवन येताली उदक आपल्या घोवाक दिवपाक. तेका फुडें बहुत हिंगाक पडा हजबंड गोज टू स्लीप ती बायल तो ग्लास उदकाचो घेवन थिंगा उबो रावता सकाळ जावन तो भोव उठवता चोयले तर दिसती पडटा तिगे बायल ग्लास उदक घेता तो म्हणटा तूं कित्या उबे आहा. ती बायल सांगत तेका तुवें आपल्याक उदक मागलोलें पूण हांव उदक घेतलें म्हणून ती पडली आनी आय डिड नॉट टू डिस्टर्ब यू. That is the type of you call it bonding, you call it full sacrifice. उदक घेवन रातभर उबो रावता पूण त्याच काळार during that time there was another altogether diametrically different situation when Baba Saheb Ambedkar Iskla तो वयतालो थिंगा that water could not be drained by people like Baba Saheb Ambedkar who had the words. त्यांच्यानी उदक पिवपाक जायनासलें but after lot of deliberation finally they agreed to give water to the school children but the condition that that water will be served only by a few. Islam few नहीं होता नहीं माता. एक दिन बाबा साहेब आंबेडकर इसला ये लोगों ने ऐसा कुछ काम मारूली आणि आता उदक आहे ते दिवसात त्यांचे लोक तीन इसला येऊन जाय किती Six are two different aspects of life. हिंगा एक उदकाची ग्लास घेवन रातभर रावता आपल्याच्या घोवाक दिवपाक आनी हिंगा त्या टायमार एखाद्या भुरग्यांक उदक पिवपाक मेळना बिकॉज यू डिड नॉट कम टू स्कूल. असल्या परिस्थितीत बाबासाहेब आंबेडकरान आमकां एक बरो स्लोगन दिलो
तेदोणाकडे परत थांबिले एज्युकेट. First, you have to educate, and after that, then he said, with this education, you must not only fight and stand in the world, but you have to fight against a lot of atrocities. And this is what Baba Saheb Ambedkar, he changed the world for a better place to live. And today, I am belonging to an OBC category. Amka ek hak dila that all is coming down because of Baba Saheb Ambedkar. So let us remember that whatever we are today, otherwise we would have been another 300 years behind. So we thank and they all सगळ्यांचे भेटसाव घालचे, and let us also rise above these atrocities and fight for justice for all of us. देव बरें करूं. Thank you very much. 18 जून आयच्या दिसाचें महत्व सांगपी आमचो कोंकणीचो नामनेचो कवी मनोहरराय सरदेसाई हांणी बरयल्ली, ते वेळार बरयल्ली 18 जून ही कविता आतां तुमचे मुखार बरयता वाचतां. 18 जून, the 18th of June. उदक लेगीत जाले रगत आणि रगत जाले खून. बाबा तुका याद आसा 18 जून? बंदखणीचे तुकेस चिरे नवे अशे दडदडले. फिरग्याने मस्ते बंदे थरथरच समजणे वावजडीत वेरले म्हणून पिजून. बाबा तुका याद आसा 18 जून? मंगळाचो आसलो दीस पावस नेटान पडटालो. आंब्या मुळांत ल्हान पोर कुडकुडत रडटालो. लग्नाचो आयलो क्रूस खंय साकून कोणा खबर तुझ्या शिवाळ्यान गेली आमची उजार शिवून. तोरान पोरा आयली दावत कोणा खबर खंय साकून. जुलमाच्या तुटकांतल्यान उज्या डोळे गेले सुटून. रक्ताची कूब मिळून भुंय आमची जाली गुण. बाबा तुका याद आसा 18 जून? सोडणुकेचो आयलो दीस उठून उबो रावलो मनीस. सगळे पास पडले तुटून. बाबा तुका याद आसा 18 जून? कितले अशे आयले गेले 18 जून. 18 जून. आंब्या मुळांत कुडकुडटा ल्हान पोर अजून. 15चे गोंय आमचे कितले आसा पयस असून. मळबाचो माटो पिंजून कुपां फोडून गडगडून जगलाच्या झगझगाट किस करून झगझगून जडकेवरी लुटून फुटून लेवांची पोरा 18 जून. बाबा तुका याद आसा? ते दिसा उगडासान हड्डे म्हणजे पेट अजून. बाबा तुका याद आसा 18 जून? बाबा तुका याद आसा 18 जून? आज 18 जून आयचो दीस 18 जुनाचो. त्या निमित्यान तुम्ही सगळीं हांगा हाजीर जाली म्हणून तुमकां मोबायलची साथ आवडली. आनी जे भाशेन कोण आसा नांव घेवंक शकना. आमचो मोकता शाव्यो मुद्दम म्हाका आज हिंगा हाजीर जा म्हूण सांगलें आनी ते तुमकां मान दिवन हांव हांगा आयलां. आनी निगोरा फ्रीडम फायटर राया शिरोडकर हांव गांवांत कुंकळेचो मुरिडा कुंबरी रोहिदास वरदान नायक देसाय म्हजें नांव. हांव सद्याक गोवा धर्मादी फ्रीडम फायटर असोसिएशनाचो अध्यक्ष म्हणून आसा. आनी ते सगळे थोड्या पयशान आसलें ते सगळे आतां थोडी म्हणून गेले जातीभेद आनी कितें हें तें. पूण तुमकां एक सांगता, फ्रीडम घेवपाक हिंदू मुस्लीम कॅथलीक सगळेच आसले. अमक्यानूच फ्रीडम हें घेयलें ना. आनी ते फ्रीडम आनी तो उद्दीश उजवाडपाक राम मनोहर लोहिया जेन्ना भारताक ब्रिटिशां कडेन झगडतालो तांचे भायर धांवडावपाक तेन्ना कितली फावट ताका कैदी केले, भितर घालो. आनी एक दीस तो कैदेतून सुट्टरी आसतना
जुलिया मेनेझीस म्हणते घराकडे त्याने डिस्कस घेऊन म्हणजे रेस्ट घेऊन तो देगेर आयलो. हो जुलिया मेनेझीस जो पण आसा तो आणि राम मनोहर लोहिया दोघे जर्मन वचून डॉक्टर जावन पास जाल्ले आनी सामके गुड फ्रेंड. त्या दिसा जेन्ना तो हांगा आयलो हांगा येतरी मुगे मुरीला घरा कडच्यान जुलिया मेनेझीसाचे 3.5 किलोमीटर एक घर आसा. आज गोवना नवीन नवीन गेला तिकडे घरा भेटली जाल्यार जुलिया राम मंदिर तेगे घरा कडेन आयली म्हणून तेन्ना उदो करून जायना गुपचूप ते हुकूमशाही पुर्तुगेज म्हणली हुकूमशाही गुपचूप एकामेकाक मेसेज दीन कळले की राम मनोहर लोहिया जुलिया मेनेझीसा घरी येयलो म्हणून. तेन्ना प्रत्येक मनीस तेका मेळोन गेले तेजे कडेन सल्लो घेवन आमी कितें करचें तो तेगे झगडत आहे त्या भाशेन आमी कितें तरी करूंक जाय तेन्ना तूं कितें तरी आमकां मार्गदर्शन दी. तशें म्हणटकीर तेणें तेगे भाशेन सांगलें. तेंची घरांत तेंची मिटींग जाली आनी तेणी एक दीस ठरयलो 18 तारखेक ह्या मैदानाचेर आतां तें लोहिया मैदान म्हूण दिलां ह्या मैदानाचेर मिटींग घेवया. त्या प्रमाणे लोकांक सगळे सांगले 2-3 येवपाक लागले जमले. पुलिसांनी आपणा बंदोबस्त दवरलो. राम मनोहर लोहिया आनी जुलिया मेनेझीस घोड्या कारान हांगा पावले. घोड्या कारान पावतरी देंवले आनी फुडें गेले. भाशण करपाची तयारी लोहियान केली. तेन्ना एक सुशेक आज इन्स्पेक्टर म्हणटाय ते सुशेक तेका एका पिस्तॉल लायले. एकदम फाटीं तुमान उडयलो. तेणें अशें करून पिस्तॉल हें करून उडयले आनी उलोवपाक अभ्यास केलो. त्याच टायमार तेका अरेस्ट घेवन आमी मडगांव पुलीस स्टेशनार गेलो. पुलीस स्टेशनार वयतकीर लोक तेजी फटाफट धांवले. तुमी जाण आसतले थोडे कोण एक जाण मनीस आसतले तेन्ना पुर्तुगेज पुलिसा कडेन एक येतो सोटा आसतालो रबर. तुमी 19 जाय 46 बी जाल्ले जाल्यार तेका खबर आसतली म्हणजे 46 म्हणजे हांव आतां 85 हांव 8-9 वर्सां. तेन्ना त्या सोट्यांनी लोकांक भरपूर उडयले आनी पळोवन धाडले म्हणजे धांवडायले. राम मनोहर लोहिया हिंसान व्हरून आगोंद प्रेत दवरलो. रूम नंबर 3 आज तेका आर्मी घालून येयला. तेजो पुत्र आसा तेन्नाय जाल्यार आगोंद वयपाचें बरी म्युजियम जाला बरी हें जाला आनी आनीक सगळें ती तशें तशें दवरलां. कोण दिसता तेमी वचून तिका धरून पळोवचें. तिने तेका दवरलो. तिने दवरून तरी थोड्या दिसांनी तेका गोंयचे सिग्नेचर वयल्यान सोडून दिलो. मट्ट्यान तो त्या वाटेन दवरलो. आमचो जुलिया मेनेझीस शिकवलो आनी ते दिवसां ती क्रांती म्हणटी त्या दिसा सावन स्टार्ट जाली. आनी कोण तरी गोंय आमचे आहले की आमकां स्वतंत्र जाय आम पुर्तुगेजाक धांवडावंक जाय. ते दिसान तांकां एक हे आयली आनी ते दिसान सत्याग्रह आनी कितें खूब चालू जालें. पूण तुका एक सांगता 1954 विश्वनाथ लावंडे तो तेका काग म्हणून तेन्ना 1954 बेळगांव आझाद गोमंतक दल म्हणून एक पार्टी तयार केली आनी ती पार्टी सत्याग्रह करपाक ती पार्टी गुळयांत दवरपाची आनी तेगे पार्टी स्टार्ट केली. आनी आमचे कोंकणकार काणकोणकार त्या सायडीचे कृष्णावराणे कांदोबा आनी कोण जॉयन जाले आनी तेणें जाते भाशेन बेळगांव म्हणजे रिटायर मिलिटरी घेतात तांकां शिकवण दिवंक लायली. आर्म कशी चलोवची मातशें व्हडलें न्हू बॉम्ब कशी घालचे गिरेटीन कशी घालचे अशें करून तांकां तेणें ट्रेनिंग दिवंक लायली. आनी 1954 28 जुलाय तेमी नागारा येयली वचून नागारा बी हालून गेलो. 28 जुलाय 1954 हे टोटल 22 जाण आहले. तिगे पुलीस 40-50 जाण आहले. नागारा गेले आनी कितें जालां रातीचे ते अकस्मात तेगे अटॅक केलो म्हणजे गेले आनी ते सर्व जाले आनी ते सरावंड जाले. ते सरावंड जातकीर तांकां थिंगा अरेस्ट केले म्हणजे आझाद गोमंतक जाला. अरेस्ट करतकीर तेजे अंडर आतां तांकां सिल्वासा वचून जालें
आणि तो त्या सायडीन आसलो त्याका न्यूज घेवन जाल्लो हे इटली मनीस सिंग आसा त्याका बातमी मेळ्ळी 22 जाणां आणि त्याच्या कडेन 120 पुलीस आतां तांणी दवरली पूण हे जाप सांगून दवरले लवडो आनी हे कोण ते हाय आमचो बाप आमचो गांव सिनानी प्रभाकर वय हे थिंगा असले त्यांनी अल्पेड येताना हे एकेला ह्योय येते करपा म्हण रावले कित्याक ह्योय मातशे येणारे आणि एक दीस ही न्हंय पार करून 3:30 वरांचेर रातचे लपत लपत थिंगन ते 5 किलोमीटर ते पुलीस स्टेशन आसलें लपत लपत थिंग गेले आणि सिनानीन एक फायर केलो फार मारलो आमचे बाप तांकां सगळ्यांक एक्शन दवरून तेणे फार मारले तेणे एकदम फायर स्टार्ट केली म्हणजे तितून सांगतो कामाक येलो लोक म्हाका दिसता मुगे भावान एक दोनाचेर फार मारलो मांडे म्हणून कंटेर गोळ आनी थिंगे तो सुशा पावलो तो सुशा पावलो तो गेलो काका फायदी घेवन तो एशियन गार्ड घेवन पळोवन बसून सुद्दां थिंगा सिनारी आलो सिनारीन तेजे झडप जायली ते कार्ड उडयलो एशियन गार्ड घालून दिलें आनी ताका सांगलें तुजे मनशाक सांग सरांडर जाता तो म्हणजे तो म्हाका आनी सिनारी एक ऑर्डर घाली तो शिवूंक वचो सांगता तुमकां म्हणूंक लागलो तुमी जर सरांडर जायना इंडियाकडे मारलो थिंगा नागरा वयली त्या भाशेन तुमी परिस्थिती जातली त्या टायमार तेणी सगळी आर्मां सकल म्हणून ते सरांडर जातले आनी सरांडर जावन पयली जालें पयली तेंच जालें आनी 15 ऑगस्ट थिंगा झेंडा वचून कोण ते आसले बेळगांव आनी शेतीबाग मादाडे दोन त्यांची कॅम्प आसली दोन कॅम्प आसली आनी ते चड न्हू थिंगा मादाडे 15 16 जाण हिंग 17 जाण मागीर 55 ते एक्टिव्ह जाले आनी फर्स्ट सुपारवाडी म्हणून 3 पुलीस आसले तेका लागून ते गॅजेट केलो आनी 3 तेंचे कितें आर्मां बिर्मां हांगा घेवन गेली दुसरे पोर्तुगाली 3-4 पुलीस आसले झपत करून तेंगे हे केले अकस्मात आनी थिंगा ते कॅप्चर केले तिसरे आमची कुंकळे 10 पुलीस आसले अजूनही ती बिल्डिंग आहा इस्माइल बिल्डिंग बारोड्याच्या बँका वयर कोणी बिल्डिंग आहा अजून फर्स्ट फ्लोर तेंगे पुलीस स्टेशन आसलें त्या टायमार शाबू दिवून जॉईन जालो शाबू थिंग नासलो आनी 8 जाणांनी त्या पुलीस स्टेशनाचो तेणें ताबो घेतलो आनी एक गोविंद म्हणून तेणें मातशें मस्ती केली ताका मारले आनी थिंगा 5-6 तांकां रायफलां पिस्तोलां गुळयो खूब मेळ्ळ्यो आनी मागीर तांकां धबधबो वाडत गेलो आनी आजार करून तांकां म्हणल्यार काल ते म्हणजे भिवपा लागलो रातीलो केन्ना ते काणकोट सायडीन वचना आसलो इतलो तर धबधबो आसलो पूण लोकांनी त्या टायमार तितलो सपोर्ट केलो ना जशें नागारावांनी ते घेतले इजी काणकोट घेवून जाताले पूण लोक जेन्ना सपोर्ट करता लोक भायर येतालो आमच्या घरांत रेट पेटी पडटा लागून शेजारी आमगेर येनासले सोयरी आमगेर येनासले ती 1961 लागून आनी मागीर मिलिटरी इंडिपेंडंट जाले आज सगळ्या इंडिपेंडंट मेळ्ळे इंडिपेंडंट जातकीर मंत्री जाले सरपंच जाले पांटी जाले आनी सगळे आतां आमच्या लोकशाही पद्दतीन गेला पूण म्हाका दिसना ते सारकें आशिल्लो आजून हांवें आतां पयल्यान सांगलां श्याम आहलो हेंचे पळय कितें जाता तो यंग श्याम तुका ताकद आहा इतलो यंग श्याम आमगे गोंयांत कोण जायती विद्यार्थी आसा हे आतां रेडिओ काम पळय एक ताच्या आवय मारली एक चेडवा कापून ताचो जीव घेतलो घरांत दादा गेली एकट्याच्या लोकां मारो बडो हें चालू आहा ही तुजी ताई आसली आहा तूं हे सारकी पळयलें प्रत्येक ऑफिसर तेंचे कडेन मिटींग घेवून जाय तांकां शिस्त लावली अशें म्हणून पागल आनी अशें म्हणून सांगता काय मागीर तेणें म्हाका रिप्लाय दिला आपूण करतलो हें करतलो सांगतो इतली म्हणून शावे बाबा म्हाका आज थिंगा पळय म्हणून हांव फेस्टिवल ताका कर देव कर बरो कर म्हणटा आनी तुमी हातीर हाडल्यार बरो कर देव बरो कर म्हणटा आनी तुमी म्हजी 2 उतरां आयकली म्हणून आनी एक फावटी
तुमका देव बरं करू म्हणतात. जय हिंद, जय एकेक असं सगळ्यात खबर असा सगळ्यात कोणाकोणाला खबर असतं आणि हात वैर उघडचो हात वैर काढचो हात वैर ताली हात वैर काटता कोई सकल करता वैर काटता सकल करता. दादी तू आपको पता नहीं है क्या है? दादी जी आपको पता नहीं है क्या है? ये हमारे भारत का संविधान है. तो एक बार हम सब बहुत ही जोर से जिन्होंने हमारे हक और अधिकारों का हनन किया है उनके कानों में गूंजना चाहिए. इतनी जोर से हम बोलेंगे जय संविधान, जय संविधान, जय संविधान. जितनी बार भी हम इस संविधान की जय जयकार करेंगे उतनी बार ही कम है, क्योंकि आज इस सभागृह में जो भी महिलाएं उपस्थित है वो सिर्फ और सिर्फ इस संविधान की देन है. और मैं इसलिए बोल रही हूँ, मैं अशा प्रकारे हम सांगता की डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांचं हिंदू कोड बिल बदलले नसले जाल्यार बायलांक खंयचो अधिकार मेळपाक नासलो. हांव प्रतिभा बोरकर डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांचे चढात चढ धन्यवाद दिता, कित्याक तांकां लागून हांव तुमच्या मुखार आयला आनी हांव उलोवंक शकता तुमच्या मुखार फ्री जावन. ना जाल्यार आमची जी चौकट असता घराची पळय जो उबरा असता ताच्या भायर पडपाचो सुद्धा आमकां अधिकार नासलो. तो डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरान आनी ह्या संविधानान आमकां दिलो. ताका लागून आमी एक जोरदार डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांचो जय हिंद. आता थोडक्यात तुमकां भीम शक्ती संघटनेबद्दल एक माहिती दिता. भीम शक्ती संघटन खंयच्याय एका जातीची धर्माची जावं त्यांच्या प्रदेशाची संघटना न्ही, तर ती एससी, एसटी, ओबीसी, मायनॉरिटी, महिला आणि जे तितले आमच्या समाजात पीडित जाल्ले लोक आसा तांच्या फाटीं उबी रावपी ही एक संघटना आसा, एक बरें संघटन आसा. गोंयांत जे आयज कितें चल्लां पळय तें आमकां सगळ्यांक खबर आसा. जर कोणाचेर अन्याय अत्याचार जाता जाल्यार पयलीं आमी पळयता की तो खंयच्या संघटनेचो आसा, तो खंयच्या राजकीय पक्षाचो आसा आनी मागीर आमी चिंतता की ताचे फाटीं उबें रावचें काय ना, ताचो प्रस्न आमी घेवचो काय ना म्हणून. सो ही संघटना भीम शक्ती संघटना आमकां तेंको दिता, आमकां आदार दिता की ह्या सगळ्यांच्या फाटल्यान आमी खंयचोय विचार करनासतना आमी उबो रावचें म्हणून. ताका लागून ही संघटना आमी गोंयांत हाडली आनी ताचो प्रचार आनी प्रसार करपाक आमी सगळी कटिबद्ध आसा. सांगले साहेबाक हांवें हें सांगलें की अशी एक संघटना आसा सर, आनी आमी बीजेपी पक्ष, मागीर आमचो काँग्रेस पक्ष, मागीर आप पक्ष जावं आमचे लोकल पक्ष, ह्या पक्षान आमचे साबार लोक आसा ते विखुरलेले आसा. सो ताका एकत्र करपाची ताकद, एकत्र करपाची एक संघटन शक्ती ह्या संघटनेन आसा. हाच्या मुखार आहे की जो कोणी या संघटनेत जॉईन जातलो तो आम्ही ताचे राजकीय मत कितें आसा हे पळयत नासतना आम्ही ताच्या फाटीं उबे रावतले. तुम्ही सगळे जाणा की 3-4 वर्षां फाटीं एक सिद्धी नायक म्हणून एक चली भुरगी आशिल्ली, ताचे कितें जालें, ताची कूड एका दर्यादेगेर मेळ्ळी आनी सरकारान मागीर एक तपास करतकच जाहीर केले की ताणें आत्महत्या केली म्हणून. तुम्ही म्हाका सांगा की कोण आत्महत्या करत असताना कपडे काढून आत्महत्या करता? आपले सगळे कपडे काढून पैस दवरून आत्महत्या करता नाही. सो अशी जी पीडित महिला आसा, अशी जी पीडित भुरगी आसा जावं तो दादलो आसा, तांकां तांचो न्याय दिवपा खातीर भीम शक्ती संघटना तांच्या फाटल्यान उबी रावतले. गोंयांत कितलेशेच अन्याय अत्याचार जाता प्रत्येक समाजाच्या मनशाचेर, पूण ह्या सगळ्या मनशाच्या फाटल्यान आमी सदांच उबे रावता अशें न्ही. आमी पयलीं त्याची जात, धर्म, त्याची संघटना, मागीर त्याची राजकीय मत कितें आसा, तो खंयच्या राजकीय पक्षाचो आसा हे पळोवन ताच्या फाटल्यान आमी उबे रावता, ताका तेंको दिता. सो म्हाका हांगा हाचेर आशिल्ल्या सगळ्यांक हांव विनंती करता की तुमी घरा वचून तुमच्या सोयऱ्यांक, तुमच्या फ्रेंडाक तुमी सांगात की अशी अशी गोंयांत एक संघटना आसा आनी आमी तातूंत जॉईन जावया आनी आमचे हक्क अधिकार कितें आसा ते आमकां मागून घेवया. दुसरी एक गजाल तुमकां सांगपाक सोदता की आतां जनगणने बरोबरच आमचे एक ट्रान्सजेंडर जावचे आसा. राहुल गांधी कितलेशेच तेंपरारी मागणी केल्या.
जात निहाय जनगणना ही जी मागणी आसा ती आता मोदी सरकारान मान्य केली की जातली तेन्ना जातली बरे आसा पूण तातूंत कितें आसा की तातूंत जे आमचे अधिकार आसा ते ह्या संविधानात आसा आणि ते आमकां संपूर्णपणे 100% मेळटले ताका लागून आमकां एकठांय जावपाची खूब गरज आसा सो आमच्या भीमशक्ती संघटनेच्या संदर्भात इतलेंच तुमकां हांव सांगू शकता आणि तुम्ही म्हजे उलोवणे म्हजी 4 उतरां शांतकायेन आयकून घेतली आणि या ऑर्गनायझरान म्हाका हांगा उलोवपाची संद दिली त्या बद्दल हांव तुमचे आभारी आसा धन्यवाद देव बरें करूं जय संविधान जय संविधान राम मनोहर लोहियाची ते 23 मार्च 1910 दिसा उत्तर प्रदेश हांगा जल्मलो ते 2 वर्सांचे आसतना तेजी आवय देवादीन जाली बापायन ताका वाडयलो मुंबई आणि वाराणसी हांगा मुळावे शिक्षणाचे धडे शिकले BA डिग्री 1929 वर्सा विद्यासागर कॉलेजींतल्यान घेतली मुखावेले शिकप करपाक फ्रेडरिक विलियम युनिव्हर्सिटी बर्लिन जर्मनी हांगा वचून नॅशनल इकॉनॉमी पब्लिक विशय घेवन डॉक्टरेट घेतली जर्मन शिकले आणि PhD डॉक्टरेट घेवपाक सॉल्ट टॅक्सेशन इन इंडिया हो विशय निवडलो जो महात्मा गांधीच्या सोशियो इकॉनॉमिक्सच्या थिअरीत आदारीत आसलो त्या उपरांत डॉक्टर लोहिया भारत देशाच्या स्वतंत्र लढ्यात गेलो 1942 वर्सा गांधीच्या क्विट इंडिया मुवमेंट भारत छोडो आंदोलनात ते मुखार आसले 1940 आणि 1944 ह्या वर्सांत त्यांना कैदीत बंदखणीत उभेचे पडले लाखो फोटांत तांचे हाल उपाध्याय जाल्ले माझे आशिल्ले जे All Goa Freedom Fighters Association of President Vedas Desai, Freedom Fighter Raya Shirokar, Loyola Rodriguez, Advocate Snehal Vanskar, Abhedula Niaso, Amilo Nahada, Architect Carlos Gracious, Sadanand Maingankar, Rama Kanvolkar, Vidya Sayer, Sir Anthony Silva, the host Armando Fernandez, Anna Zopilya, Sogla Majara, Mughal, Bhavna and Vedana. आज एकदम खुश होता की तुमका सगळ्यांक हांगा आमच्या उल्या तुम्ही सगळे हांगा हाजीर जाता त्या खातीर आज 18 जून क्रांती दीस आमच्या सगळ्या उलोवप्यांनी सांगला क्रांती दीस म्हणल्यार कितें आमचे फ्रीडम फायटर एसोसिएशनाचे प्रेसिडेंट बाब रोहिदास देसाई हांणी तरी सामके तुमकां डिटेल दिल्ली आसा त्या दिसा कितें कितें जाल्लें तें तशें भाशेन राम मनोहर लोहिया डॉक्टर विलियम मेनेझीस हांगा लोहिया मैदान जे आज स्थान आसा लोहिया मैदान म्हणून हें जाल्लें आसा रेकॉग्नायज जाल्लें आसा थंय येवन भाशण दिवपाक एक किट लायली एक स्पार्क दिलो आमचो फ्रीडम स्ट्रगलाचो कित्याक गोंय जशें हेर भाग इंडियाचे हेर भाग ब्रिटिशाचे रुलान आशिल्ले गोंय आमचे पोर्तुगीज रुलाचे आशिल्ले कितलेशे सेंचुरीज आनी कितलेशे आमकां एट्रोसिटी जाताले आमचे जे सगळे सिटीजन्स जे आसात आमचे पयलींच्या लोकांक भरपूर त्रास जाताले पोर्तुगीज शासनांतल्यान आनी त्या टायमार मुखार सरून तांणी हें केलें एक किट पेटयली ह्या क्रांती दिसाची आनीक त्या दिसा पासून आज क्रांती दीस म्हणून जाणून येता आनी ही क्रांती ह्या आमच्या फ्रीडम फायटरांनी कोणा खातीर केली हें जे लढाई हें जे झूज आशिल्लें पोर्तुगीज ह्या शासनान कोणा खातीर आशिल्लें आमच्या फ्युचर जनरेशन म्हणजे आमचे खातीर ही सगळी लढाई चालू आशिल्ली सो तेणी कितले सॅक्रिफायस केले कितले आतां कितलेशे लोक मरून सुद्दां गेले कितलेशे लोक म्हणटकीर तांकां पिडापीड केली ह्या पोर्तुगीज सरकारान पूण तांची जी लढाई आशिल्ली ती चालूच दवरली तेणी फक्त आमचे गोंय सुखार करपाक आनी आमकां बरे दीस दिवपा सारके आमकां फ्री ह्या गोंयांत जियोवपा सारके दीस येवपा खातीर तांणी लढत लढलो आनी आमकां आज हे दीस पयल्यात
पण आजच्या दिसाक आम्ही जरी जाल्यार आमी 1961 लिबरेट जाल्ले आसा पोर्चुगीजांतल्यान. आजच्या दिसाक आमकां वायट दिसता की कितलेशे जे तांचे एक्सपेक्टेशन आशिल्ले, जे आमच्या फ्रीडम फायटरांचे कारण आशिल्ले पोर्चुगीजां कडेन झगडपाक आनी आमकां गोंयकारांक बरे दीस दिवपा सारके मेळपा खातीर हे आज खंय तरी फाटीं उरल्या अशें दिसता. डिस्क्रिमिनेशन जावपाक लागलें आसा. सो हे सगळें आमी पळयतात की जाणीव आमच्या फ्रीडम फायटरांनी इतलो सॅक्रिफायस केल्लो आसा, ताजो फोड ज्या तरेन आमच्या गोंयकारांक सगळ्यांक मेळपाक जाय आशिल्लो तो फोड आमच्या गोंयकारांक मेळना अशें दिसून येता. आनी हाजें कारण कितें? हाजें कारण आमच्या फ्रीडम फायटर तुमकां सगळें खबर आसा, एक टायमार ते आपल्या ओन पर्सांतले पयशे जे कितें कितें साठोवन दवरताले ते पयशे ते फ्रीडम फायटराचे जावं पेपर मेसेजीस पाठपाचे कितें कितें करपाक ते आपले घरांतले पयशे मोडून हे प्रचार करतालो. फ्रीडम फायटराचे जे ह्या मेसेजीस आशिल्ले ते हे करताले जावं ट्रॅव्हलिंग करताले. पण आज आमकां एक पळोवपाक मेळटा, आज आमकां पळोवपाक मेळटा आमचे फ्री जे लिबरेटेड गोवा आसा थंय आमचेच टॅक्स पेयराचे पयशे आसा ते मिसयूज जाता. आमचे जे हक्क आसा तो खंय तरी हे जाता, मिसयूज जाता आनी ते सवलती आमकां गोंयकारांक मेळपाक जाय आशिल्ले कायद्यान हक्कान जे आमकां मेळपाक जाय आशिल्ले ते खंय तरी मिसयूज जावन बद्याच कामा खातीर हे जाता, यूज जाता हे आमकां दिसून येता. आनी ज्यो आमकां फॅसिलिटीज गोंयकारांक मेळपाक जाय, हेल्थ सर्वीस म्हणनाका, ट्रान्सपोर्टेशन म्हणनाका, एड्युकेशन म्हणनाका, हायजीन म्हणनाका, हे खंय तरी आमी फाटीं उरले आसा. कित्याक जो पयसो ह्या कामाक लागपाक जाय आशिल्लो तो पयसो आनी बदेपणे वयता. ते हांवें तुमकां चड एक्सप्लेन करपाक गरज ना. कित्याक करप्शन इतलें वाडिल्लें आसा की